कशें आसा हो जो विशय आसा हो लोकां आरोग्या विशय मेन म्हणल्यार आनी हांगा फूड कोर्टार सांजे टायमार आमी आयल्यार तुमी पळोवपाक शकता बारीक बारीक ल्हान भुरगीं आवय बापूय आपणा भुरग्यांक घेवन हांगा शेवपुरी खावपा येता नाल्यार आनी कितें खावपा येता. सो जेन्ना ल्हान भुरग्यां हेल्था इश्यू येता तेन्ना एक दीस पसून डिले जावप म्हणल्यार फाल्यां कितेंय जावपाक शकता, कितेंय रोगराई पसरली नाल्यार कितेंय जाली. सो आमकां आनी रावपा हें ना म्हणल्यार टायम ना, कित्याक ऑलरेडी इट इज लायक अ टिकींग टायम बॉम्ब. इतली तेंप देवान साल्वार केली म्हणपाचें. सो तेका लागून आमी काल मागीर दुसरे कामां उरले आमी. सो आज आमगेले मानाय हाडून येपा आमी सगळें तें उस्पोवन क्लीन करता. क्लीन करून सगळें आतां निवळ करता. पूण म्युन्सिपालिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली, कॉन्ट्रॅक्टराक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली आनी आमी पळयलां की कितलेशे लोक उलयताय बी कुडचड्या बद्दल. आतां ते खंय गेलेशें दिसता तुका? पळय कशें आसा, कुडचडे म्हणटे फायनली आमी एक अंडरस्टँड जावपाक की कुडचडे म्हणटे आमगेलें घर आनी जेन्ना घराची निवळसाणीची नाल्यार घरा सेफ्टी हें येता विशय येता तेन्ना ते हो करतलो तो करतलो म्हणून सांगचे परस ते आमी मुखार सरून गेल्यार बरें. कित्याक तेंगेले ते करता म्हणल्यार हो पावस वता आशिल्लो आनी इतले हांगा आतां गटार ओपन केले म्हणल्यार इतली घाण मारता. सो तांकां रावले जाल्यार तें काम केन्ना जायनालें. सो तेका लागून आमी चिंतलें की आमी जाता तितले बेगीन आमी हातांत घेवन हें केल्यार बरें अशें आमकां तरी आमी चिंतलें आनी आमी हें हातांत घेतलां आतां. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.